तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास प्रेजेंटली हांगासर विरेश MLA विरेश विरेश तुम्ही आता पोतून असेंब्ली काबार जावन हांगासर येयलेले आहा आनी ओके असेंब्लीन पोतून हांगासर येयलेले आहा आनी तुमी पळयता पुलीस बंदोबस्त चड जालो तेजेर तुमचें कितें आहा पळय कितें आसा आमी आमचो डिमांड जो आसा तो क्लियर केल्लो आसा की जे चिंबलकारांचो डिमांड आसा तो म्हणजे युनिटी मॉल स्क्रॅप करचो आनी हो जो इशू आसा तो आमी विधानसभेन कंटिन्युअसली लावन दवरलो आतां पासून आमी विधानसभेन जेन्ना आहले तेन्ना मुखेलमंत्र्याक सांगलें की बाबा हें तुमचें हट्टीपणा सोडा आनी हे युनिटी मॉल जे आसा ते स्क्रॅप करा लोकांचो प्रश्न आसा हो आमचो स्वताचो प्रश्न हो लोकांचो प्रश्न आनी लोकांक कितें जाय त्या भशेन तुमी अंडरस्टँड जावन तेजो विचार करून तुमी एक्शन घेवपाक जाय आतां जेन्ना आमी विधानसभेन आहले तेन्ना तितल्या पुरती पासून आमी सांगलें की बाबा तुमकां कितें पॉयंट आहले ना तुमी हेज्या पयलीं तांकां कित्याक सांगना तुमी डायरेक्ट युनिटी मॉल हाडलो आनी आतां तेंचेर सोंपलो तो एक विचार जो आसा म्हाका दिसता ह्या मुखेलमंत्र्यान करपाची गरज आसा की ह्यांच्या म्हटल्यार आमच्या जो बहुसंख्यक एसटी डॉमिनेटेड जे चिंबलकार आसा ते चिंबलकार हांगा रावचे आनी हो जो युनिटी मॉल आसा तो टोटल स्क्रॅप करचो अशें न्हू की तो दवरचो मात्तूय दवरचो तो डायरेक्ट स्क्रॅप करचो आनी हो इको सेन्सिटीव एरिया हो प्रोटेक्ट करून दवरपाक पूण विरेश बाबा आतां पळयत जाल्यार हे सकाळच्यान बसल्या प्रोटेस्टाक हांगा आहा तांकां एसेंब्लीन वचपाकूय मेळना सो ते हांगाच बसल्या सो आतां केन्ना पर्यंत चलतलो एक म्हाका खरें म्हटल्यार दुख्ख दिसता कित्याक सकाळच्यान सांज पर्यंत उपाशी पोटाचेर ते सगळे लोक हांगा जमलेले आसा आनी एक पोट तिडकीन ते आपणाचो आवाज आनी उलो मारीत आसा आयज मुखेलमंत्री आमचो मुखेली आनी त्या मुखेलियान खरें म्हटल्यार तेंचे कडल्यान आयकोन घेवपाक जाय तो परत काल जेन्ना गेले कालूच हें खरें म्हटल्यार सॉल्व जातलें आनी ह्या हेजेर पावचे नासलें काल समज तेंच्यांनी म्हटलेलें की बरें आसा आमी कितें आसा तें होल्डार दवरता आनी बंद करता आनी प्रत्येकदां आतां तेंचो मिनिस्टर रोहन खावटे एक कडक कशें स्टेटमेंट दिता की आमी कशेंच फाटीं सरपाचें ना आमी फुडेंच वयतले मुखेलमंत्री सांगता हो आमचो प्रोजेक्ट आमी आमकां जाय तशें आमी करतले आमी फुडें वयतले म्हटल्यार हें कशें ही हट्टीपणां धरूंक जायना आमी लोकांचें चिंतपाक जाय लोकांचो कितें व्यू पॉयंट आसा हो आयकोपाक जाय आनी क्लियरली जेन्ना इन्फ्लुयन्स झोनाचे आमी उलयता ते निग्लेक्ट करता तेजेर उलोवंकूच सोदना सो आमी लोकांनी जो पिसफूल प्रोटेस्ट केल्लो आसा हेका आमी पाठिंबो दिल्लो आसा आनी पिसफूल प्रोटेस्ट सकाळच्यान सांज पर्यंत पिसफुल्ली ते रावल्या अजून पासून तेन्ना पुलिसांनी पासून तांकां सांग की फुडें वचपाक हांगाच राव म्हणून तरी पूण ते हांगा रावले पण हेजें जें हें आसा म्हटल्यार हाती भायर वचपाक जायना म्हणून म्हाका दिसता हें कंट्रोलान उरपाक जाय आनी लोकांक तो राग येयल्लो आसा म्हळ्यार हे साहजीक आसा कित्याक इतलो सकाळच्यान सांज कोणीय येयल्यार राग येतलोच हो राग तुमी निर्माण करपाचो प्रयत्न करूं नाका लोक गोंयकार आमचे सगळे आनी गोंयकारांक प्रोटेक्शन दिवप आनी गोंयकारांक सारकें दवरप ही आमची गरज आसा आमकां सांबाळपाक जाय आनी फाल्यां कितें आसा आतां आमी पळयता की इतली सेक्युरिटी हाडल्या पुलीस फोर्स हेल्मेटां घातल्या जॅकेटां घातल्या जो हे जेन्ना लाठी चार्ज करतात त्या भशेनचें हें केल्लें आसा हें जावपाक जायना आमी थंयच सांगलां आनी सीएमान एश्युरन्स दिल्लें की लाठी चार्ज करची ना म्हण अशें आमी जेन्ना थोडे सीन पळयले की बसींनी बीन पावल्ले लोकांक बसींनी घातलेले सो हेंय जाल्लें तेंय आमी तांकां सांगलें की हें जावं नाका अरेस्ट करपाचें न्हू कितें आसा तें बरे भशेन मोगान हें सोल्युशन हाडपाची गरज आसा आनी आमी म्हणटा की गोंय समज आमी राखतले जाल्यार बरे भशेन राखपाक जाय बरे भशेन मोगान आमी एकामेका कडेन बरे भशेन उलोवन राखपाक जाय आनी समज वायटपणान केलें जाल्यार ते हाती भायर वयतले सो हें जावचें न्हू हांवूय तेंचेर आतां उलयतलो कितें आसा एक्झॅक्ट सिनारियो अजून पर्यंत तरी मेसेज कांय ना आमकां विधानसभेनूय ना विधानसभेचें अधिवेशन चालू आसा ऑपोजिशन लिडर थंय उलयता म्हाजें उलोवप जालें आनी त्या उलोवपानूय हांवें मांडलें की कित्याक लागून युनिटी मॉल नाका आनी कितें हो प्रश्न तें सगळ्यांक खबर आसा तरी पूण मिसगायड करपाचो प्रयत्न हे करता आनी ते म्हणटा की दुसरे कोण तरी मिसगायड करता आमी कोण मिसगायड कोणाक करिना सगळ्यांक सगळें खबर आसा युनिटी मॉलाचें पूर्णपणान एक्सप्लेनेशन हें ऑलरेडी दिल्लें आसा ते आनी आमी सांगपाची गरज ना पण इतलें आसून बसून इतलें जाणून बसून तुम्ही तरी पण हट्टीपणा घेऊन बसल्या ही हट्टीपणा बंद करपाची गरज कितें उलोवपाचें आहा तुमी तेंचे कडेन आयज घरा वचप आनी मागीर फाल्यां या तशें ना ना आतां आमी तेंचे कडेन कितें आसा एक्झॅक्ट म्हाका खबर ना तेंची कितें आसा जावं तेंकां कितें मॅसेज येयल्या तीय आमकां खबर ना कित्याक सरकाराच्या थ्रू कितें मॅसेज येयल्या तीय कळपाक जाय
आनी म्हाका खरें म्हटल्यार बरें दिसना कित्याक दीस सकाळचे येयल्ले वताक आखे कडार रावन ते आयज रातचे आतां 9 जावन गेली तर पूण ते आसा एकूच तेंचो हे प्रश्न आसा तो हे आनी हेका कितें म्होंव लागला हें खबर ना म्हाका हो जो युनिटी मॉल आसा हेका म्होंव कसलो लागला सायडीचे दोंगर आसा तो तेजो म्होंव लागला ते दोंगर काबार करपाचो म्होंव लागला ती कसली कोफरा दियात आनी कसली जमीन आसा काय तेजो म्होंव लागला हे सगळे हेजे फायंड आवट करपाचें पडटलें कित्याक इतलो म्होंव लागून येयल्या अशें म्हाका तरी दिसता कित्याक इतली हट्टीपणां घेवन बसला तेणें म्हणपाक जातालें आमी विचार करतले कितें आसा तें मात हांवें हाडटलेच म्हणटा हो कितें म्हणून हे म्हाका कळना हाडटलेच म्हणटा हेजेर आमी कितें तरी निर्णय घेवपाचे आसा हे आमी फुडें धुकलीतले मात हाडटलेच हो हाडटलो जो हट्टीपण आसा पळय ही म्हाका दिसता सरकारान फाटीं घेवपाक जाय आनी विधानसभेचे जितले तेंचे 33 जे आमदार आसा ह्या 33 आमदारांनी चिंतपाक जाय आमी जो तेंचो मिनिस्टर आसा ट्रायबल मिनिस्टर आसा रमेश तावडकर तेकाय हांवें सांगलें विधानसभेनूच तेजेर हें सांगलें ताका की बाबा हें जावपाक दिवं नाका तुमी कितें आसा जाल्यार उलया आनी उलोवन कितें जाता तें सॉल्व करा हें फुडें व्हरपाक दिवं नाका सो अजून पर्यंत तेंच्यांनी तरी अजून हें करूं ना हांव तेंचे कडेन विचारतलो कितें एक्झॅक्ट तांकां येयल्या मॅसेज काय ना ती येवंक ना नाल्यार तेंचें कितें डिसिजन कशें कितें आसा तें कन्वे करपाचें आमी प्रयत्न करतले आमकां जाय की बरे भशेन हो युनिटी मॉल भायर मारलेलो आनी लोकांक जो त्रास जाल्लो आयज इतलो त्रास जाला आनी फुडें पासून असो त्रास जातलो जाल्यार ते हट्टीपणा सरकार घेवन बसलो जाल्यार तुजी रिक्वेस्ट कितें आसतली काय म्हणटा लोकांक तुजी रिक्वेस्ट आतां कितें आसता लोकां कडेन हांव उलयतां कित्याक हांव लोकांक मेळोंक येयला कित्याक हेच्या पयलू आमी कंटिन्युअसली प्रोटेस्ट जावं जो मुवमेंट आसा जो मुवमेंटान आमी वांटेकार जाल्ले आसा हो लोकांचो मुवमेंट आसा लोकांक कितें जाय चिमेलकारांक कितें जाय त्या भशेन आमी करतले आमी हेच्या पयलू कितलेशे मुवमेंटांनी तुमी पळयला आसा हालींच आमी करमयचो मुवमेंट घेतलो आनी तोय आमी हें केलं थंय बसून अशेंच जाल्ले ऑफिसर आपणाक जाय तशें करता ते नाका आसलेले रिपोर्टी दिता कोण कितें सांगता म्हणून दिता सो हें सगळें मिली भगत जी आसा ती दिसता आयज हांवें एसेंब्लीन बसून काडलें की एक मर्डर जो जाता म्हाका खोत जाग्याक लागून मर्डर जाता जागो हो आयज सामको व्हडलो सब्जेक्ट जाल्लो आसा आनी ह्या जाग्याकूच लागून आयज इतल्या लोकांक जमनीर बसचें पडलें हो गांवचो जागो आसा हो राखून दवरपाची गरज आमचे कडेन आसा भायली लॉबेंचो सगळ्यांचो दळो ह्या जाग्यांचेर आसा सो हो प्रोटेक्टर म्हणून आयज हे लोक आयज सगळे हांगा बसल्या पळय ते प्रोटेक्टर गोंयकार कोण बसले हे प्रोटेक्टर ऑफ दीस लँड आनी प्रोटेक्टरांकूच तुमी आयज आडोवन दवरता प्रोटेक्टरांकूच तुमी उलोवंक दिना प्रोटेक्टराचो आवाज आयकुपाक सोदिना सो हे म्हटल्यार प्रोटेक्टरांकूच तुमी काबार करपाक सोदता काय कितें हो आनी एक व्हडलो प्रश्न आसा सो हांव परत एकदां ह्या सरकाराची यंत्रणा जी आसा तेंचे जे मुखेलमंत्री आसा मुखेलमंत्र्या कडेन आग्रह करता की हो जो डिमांड घातलेलो आसा हो डिमांड जो मांडलेलो आसा हो डिमांड तुमी आयकून घेवचे आनी हे युनिटी मॉल स्क्रॅप करचे अशें जातलें दिसता तो स्क्रॅप करतले गव्हर्मेंट पळय कशें आसा अशें खूब जाण म्हणटा आतां खंय जो एजी आसा पांगम एक स्टेटमेंट दिवन गेलो खंय मात अशें स्टेटमेंट व्हडली व्हडली करून गेले हेच्या पयलू जो आदलो कितलेशे मिनिस्टर सीएम पयलींचे मिनिस्टर हे सगळे स्टेटमेंटां करता ते डायरेक्ट स्टेटमेंट करता पण लोकांचो पावर इज सुप्रीम पिपल्स पावर इज सुप्रीम आनी हे तुमी मेळावलीच्या टायमार पळयला कोडाराच्या टायमार पळयला हे तुमी सांगार जेन्ना IIT येतालो त्या टायमार पळयला काणकोण IIT येतालो त्या टायमार पळयला प्रत्येक वेळा जेन्ना अशें जाता आनी नावशीच्या टायमार पळयला आनी प्रत्येक गांवांनी अशें कितें घडटा तेन्ना लोक जे आवाज करता लोक कशे उलयता लोकांक कितें जाय हें धाडपाक जाय कॉन्स्टिट्युशनान पासून तेंच बरयल्लें आसा की आमकां लोकांचो कितें अधिकार आसा तो प्रोटेक्ट करून आमी फुडें वचपाक जाय हिंदी नहीं आज हम मिलने आए हैं और इनकी डिमांड है इन लोग ओपोज कर रहे हैं वो स्क्रैप करने के लिए और हिंदी के अंदर सेंट्रल ऑक्सिजन दे दो हां पहिली नेगेटिव्ह आता एका विचार नको आमचं रुरल भेटण्याचा विचार करतो हां त्याचे सगळे काढल्याबरोबर ठीक गेलो
आमचो टायम ऑलमोस्ट वर माहीत जाय दिली रिप्लाय येयल्लो आसा आमी सांगलेलें की आमी वयता म्हणून वचपाकूय दिना सिच्युएशन कशें हांव कंट्रोल केलें तें जावपाक नाका लागून आमी घरा की आमकां तितून वचपाकूय दिना मार्च करून दिना तो आमी हांगाच बसतले लोकांनी सांगला हे सगळ्यांच्या आनी हांगाच बसतले ते करून आमकां रिप्लाय काय येयना आनी त्या बुद्धिमान आहा ती सगळे दवरले हांगाच बसतले फाल्यां सगळें आसा फाल्यां आमकां वचपाक मेळटा हें सोंपना अशी आमकां मेळटली की सगळें जालां म्हणून जावपाचें आहा आमकां एक दोन फावट मातशें मदत येता म्हणून अशें आमकां आयकून येयल्लें बरें खरें आयकलें आमकां काय खबर जाल्यार ताका खबर ना चड जाल्लें आसा लोकूय चड आतां येवूच आसा की आयज रातभर हांगा रावपाचें तें जर अपडेट येना साफ पूण सध्या लोक दीसभर आमच्या सकाळी खावना लोकांची हेल्थ कंडिशन व्यवस्था केला आम्ही जेवणाची व्यवस्था केला म्हणजे ते काय हाडला स्नॅक्स हाडलेले आम्ही जेवणाची व्यवस्था केला थोड्या वेळ 10 ते 15 जाणां आम्ही हांगा स्ट्रायकर आसता म्हणजे आमचो हांगा स्ट्रायक शोक तोडला त्याच बरं जमाचे त्रास जाता जाल्यार आपल्या गांवा खातीर आपल्या रेडी आसा ऐकता सकाळच्यान रात जाली कितें सांगपाचें दिसता आं कोण हां ती कितें बायट घेता दिसता तूं सांग रे कितें दिसता तुका सकाळच्यान रात जाली आतां लायला कितें सांगपाचें दिसता नो वर्ड्स हे पळया हांगासली जनता सुद्दां सद्या निराश जालेली आसा सरकाराच्या डिसिजनाचेर कोण कितें उलोवपाक सोदिना हे सरकारान नजर दिवपाची गरज आसा तर आमी हांगासल्या जनतेक विचारया तर हांगासर थोडी जनता न्हिदली सुद्दां रस्त्याचेर ही पळया असली प्रकरणां आमकां हांगा दिसपाक मेळ्ळी सरकारान जनतेचेर अशी पाळी हाडलेली आसा हांगासर जनता न्हिदलेली आसा रस्त्यार मॅडम सकाळच्यान रात जाली कितें सांगपाचें दिसता सकाळच्यान रात जाली परत सकाळ जातलीच न्ही रात ही उरची ना सकाळ जातली अजून कितें खंयच्यान डिसिजनूच येवंक ना तशेंच जनता थंयसर रस्त्यारूच न्हिदलेली आसा चिंबलची जनता फाटल्या दिसा हांव हत्ती भोंवतालें जाणा ओंकार असो एक कोण तरी मदांत हत्ती आसतलो मदांत हत्ती कितें काडल्यार हें जायना आसतलें कितें उपाय आहा मदान हत्ती खातीर मदांत हत्तीक कितें म्हूण सांगपाचें उलोवपाचें कितें तरी आमी हेंच जायना फाटीं सरना तसले हत्ती मदांत हत्तीक आमी भिनात आयज 19 दीस जाले तुमच्या स्ट्रायका खातीर या हंगर स्ट्रायक आनी आजून सुद्दां सुटावो जायना पुलीस फोर्स येयलेली आसा एडिशनल पुलीस फोर्सूय पावली कलेक्टरा कडेन कितें उत्तर ना गोंयचो CM विचार करता ताका बावडे विचार कसलो विचार करता तो
आणि ज्या पद्धतीन विरेश बोरकरान म्हटलां की टुरिझम मिनिस्टर म्हणटा युनिटी मॉल घालूंकूच जाय अशें म्हणटा. आमच्या MLA पेक्षा आमच्या गोंयच्या CMच्या पेक्षा आमची परवडचो MLA न्ही तो रोहन खंवटे ताका आमची चड चिंता, चिमलकारांची चड चिंता. कितें मेसेज दिवंक सोदता बीन जनतेक जनते आनी मेसेज या आमदार रोहन खंवटे कितें मेसेज दिवंक सोदता? आतां कितें मेसेज फक्त एकच सांगता, अती जालें तुमचें, अती जालें. आतां इनफ इज इनफ, सोंसपा आमचे कडेन जायना. थँक्यू. अक्षरशः तुम्ही आज टॅक्सी खाल्ले. आज तुम्ही टॅक्सीकारांचें नांव जें आशिल्लें, आज टॅक्सीकारांचें नांव तुम्ही अक्षरशः रोडार हाडलें. तुम्ही आयज पळयात, एक 5-6 वर्सां जालीं एज अ प्रेसिडेंट. आयज म्हाका जवळ जवळ म्हाका दिसता 7-8 वर्सां जालीं. तिने इश्यू आयज तुम्ही सॉल्व केला. कितें केलां आयज गोंयकारा खातीर जर तुम्ही मॉल म्हणटा हाडटा आनी मॉला खातीर तुम्ही टॅक्सीचो इश्यू जर हाडटा जाल्यार म्हाका दिसता हे जे गौरी कामत आसा ताका एक अक्षरशः लज ही. आनी हांव तेच्या त्या स्टेटमेंटाक कंडेम करता. कित्याक जेन्ना तुका लोकांनी प्रतिनिधी म्हणून निवडून हाडले, त्या खुर्चेचेर बसयले, आज तुवें सांगिल्लें की युनिटी आसा ते आपूण आसा म्हणून. आज ती युनिटी इबय, ह्या युनिटी कडेन जर तूं ना जाल्यार कसल्या युनिटी कडेन आसा तुमी? हां, आज तुमी खंयच्या युनिटी काय? आनी तुका काल एक प्रेस माध्यमांच्यान प्रेसान तुमकां तोय क्वेश्चन विचारलो, तुमी कशे जॉब दितले? कितें ती सांगता CMन सांगला. CMन अरे CMन जर सांगला जाल्यार तूं कित्याक रावले इलेक्शनाक? CMागेरूच रावपाचें न्हू वचून. आयज ही हे सरपंच जो आसा, आयज हांवें पळयलें थंयसर सरपंचाक हार घातला आनी तेजे मडे पातळ्या भाजी पातळ्या, ही अक्षरशः कपडो घालून ही अक्षरशः आयज तुमी ही लज गोंयकारांक. आयज जर एक प्रतिनिधी सरपंच जो गांवचे लोक ताका निवडून हाडटा, आज जर तो जर गांवकारां वांगडा आनी गोंयकारां वांगडा ना जाल्यार ही व्हडली लज. आज तुमी जो बारीक जर ही खतखतें म्हणटा हांव, हेका खतखतें पयशीत न्हू जाल्यार हांव म्हणटा की जेवणाक बस जाल्यार म्हाका बाबा हेजी फोड वाड रे कसली ती हेच्या मक्याची. कित्याक हांव ती हेजी खायना, आपली हेजी कितें म्हणटा ते पपायची खायना. आतां ते पपायची फोड खावपी एक आसता, म्हाका रूच आसा पपायची फोड खावपाक, म्हाका रूच आसा, दुसऱ्याक रूच आसा आनी कसली फोड खावपाक. पूण हे खतखतें जें जाला पळय, ह्या खतखत्यान हे जे सरपंच जे आसा आनी ती गौरी कामत आसा जी झेडपी निवडून आयला आनी गव्हर्मेंट, हे खतखतें जाल्ले आसा. अनेक प्रश्न आसात बाबा तुमकां. एक पंच मेंबर आहा त्याने एक व्हिडिओ व्हायरल केलो की युनिटी मॉल जाय म्हणून, आनी मागीर दुसरे दिसा तेजो तो शंकर नायक मागीर ते तुमी दुसऱ्या दिसा पळयला आसतलें भायल्यांनी कितें केलें ते पयल्यान पयलीं हांव तुका विचारता आनी हांव तुमकां सगळ्यांक विचारपाक सोदता, शंकर नायक म्हटल्यार कोण? शंकर नांव हे देवाचें, नायक हे आमचे गोंयकाराचे. तूं तेजी उतरां पळय, तो खंयच्या रितीन तुका गोंयकार दिसता तो पयलीं सांगा. दुसरी गजाल, तांणी स्टेटमेंट केलो पळय, तुवें सांगलो तसो की मॉल जाय आनी मॉल नाका. जेन्ना पब्लीक उठटा पळय तेन्ना कशी फुटता पळय ती ताका त्या दीस कळ्ळी. लोकांनी जेन्ना ताका विचारले, प्रश्न विचारले, लोक आंगार गेलो पळय ताचे, तेन्ना ताका कळ्ळें की मॉल जाय काय नाका. तेन्ना तेणी सांगलें हितून वचून की मॉल आपल्याक नाका म्हणून. सो हांव तुमच्या प्रेस माध्यमांच्यान इतलेंच सांगूंक सोदता की जे चिमलकार आयज हांगा रावल्या, सगळे जाण तेच्या वांगडा आमी आसा आनी ही बायलांक हांव एप्रिशिएट करता आनी वालोर दिता. आज ती टिकोवन रावल्या की आमकां नाका. आमी एज अ टॅक्सीकार आज कोणाक आपोवंक ना, थोडेशे टॅक्सीकार आसा. आनी आयज जर हे आंदोलन फुडें जर वता जाल्यार आमी आमच्या टॅक्सीकारांकूय उलो मारतले ह्या आंदोलनाक पार्ट घेवपाक. आनी अशेंच हे अशें चल्ले जाल्यार फाल्यां म्हाका दिसता सगळो लोक एकठांय जालो जाल्यार म्हाका कितें जातलें म्हाका खबर ना. त्या परस हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता जे हे सुटावो तो आयच्या आयज करचो, नाल्यार हो कंटिन्यू जो प्रोटेस्ट आहा हो चिमलकारांनी ना तेंच्या सांगण्यान, म्हणजे तेंचेर आमी विश्वास दवरून आमी आमचें मत तेंचे कडल्यान घेवन आमी तांच्या वांगडा रावतले. जर रातभर रावपाक जाय जाल्यार दीसभर रावपाक जाय, जशें कशें आसा त्या गजालीचेर आमी पूर्ण पाठिंबो आमचो ताका दिल्लो आसा. आयज असेंब्लीन जो कन्सल्ट मंत्री आसा तेणी म्हटलें की युनिटी मॉल 100% येतले म्हटलें. तशें विरेश बोरकरान सांगलें आमकां प्रेसांच्यान. कितें सांगपाचें दिसता हेजेर? पळय तांचें कशें आसा, तेंचे खंय तें शिजलेलें आसा आसतलें. लॉबी आसता पळय, बॅगां म्हणटा ताका,
इलेक्शन लागीं पावला 2027 त्या गजालीचेर आनी त्या गजालीचेर सांगला आनी दुसरी गजाल हांवें आतांच सांगिल्लें थंय खंय तरी कन्सर्न MLAची अशें हाका आयकूंक येला थंय जागा आसा त्या जाग्या खातीर बीन ते येतलेच म्हणटा कित्याक मोपा तुमी पळयले 4 आण्याच्या भावाक आतांच सांगले जी जागा लोकांची तुमी घेतली तांकां हितून अंधेऱ्यान दवरून म्हणजे काळखान दवरून आयज थंय त्या जाग्याची व्हॅल्यू कितलो जालो तेन्ना लोकांक खबर नासलें तो एअरपोर्ट येतलो म्हणून आनी आयज हे युनिटी मॉल येतात जेन्ना युनिटी मॉल जाले लोकांक कोणाक काम मेळचें ना थंय कोणाक काम मेळचें ना काम मेळ्ळें जाल्यार जशें मोपा मेळ्ळा पळय तशें मेळटलें त्या खातीर म्हाका तरी अशें दिसता जे चिमलकारांनी स्टेप्स घेतला गौरी कामात 1000 जॉब मेळटले खंयचे कशें तेणें हें केली एनालायज कशें केली तेणी 1000 मे बी तिका स्वप्न पडला आसूं शकता कित्याक ती काय म्हाका दिसता अजून पासून त्या स्पॉटार पावूंक ना तेच तुका सांगता मे बी तिका स्वप्न पडला आसतलें ताका स्वप्नान सीएमान येवन सांगलां आसतलें की तूं अशें अशें फाल्यां उलय की आमी 1000 जॉब दितले मे बी सांगूं शकना कितें जावं शकता चिमलकारांचेर उदीक फावडलें कितें जावं शकता पण हांव मागता हांकां सगळ्यांक बरी बुद्ध दिवं देवाक कडेन मागता ते चिमलकांडी कडेन मागता तेंच्या मनान बरी बुद्ध घालूं आनी युनिटी मॉल येता पळय तांच्यांनी तात्पुरते ते स्क्रॅप करचे ते एबीएन्सान दवरचे न्ही स्क्रॅप करचे ही म्हाजी मागणी देव बरें करूं जे लोक आठवड दीस जाले कोणें रिप्रेझेंटेशन म्हाका धाडूंक ना इवन तो कलेक्टर जो पळयलो तो इन्स्टेड ऑफ अंडरस्टँडींग तुमी बरोवन दिया आपूण फुडें काडटा कशें पळयता तुमी एडमिशन फेलियर इलेक्टेड रेप्रेझेंटेटिव्ह लोकांच्या कांयच पडलेलें इट्स क्लियर तांकां जाय तेच करता आनी तांकां कित्याक जाय ते सांगता तेंच्या बरें जातलें तांकां नाका न्हू बरी आसतना आपूण तुमचें बरें करता न्हू करूंक दिया न्हू आमकां हो कसलो एप्रोच तांकां जाय तशें तुमी वागपाक जाय तांच्यांनी नाका म्हटलें तुमी फाटीं सरपाक जाय हें गव्हर्नन्स अशें हें रामराज्य चलोवपाक सोदता हें रामराज्य न्हू हें अजिबात रामराज्य न्हू हें ते साधू हे जो रावण जो साधवाचो भेस घेवन येयल्लो पळय सीतेचो अपहरण करपाक हे ते साधू हे रावण जाल्लेले आसा तांकां जाय तशें करपाक दिलें तें बरें पूण आमी जर नाका म्हटलें जाल्यार आमी देशद्रोही जातात पूण हें चलचलें ना आनीक दी तेंचे दीस भरलेले आहा तेंचे पापाचे घडे भरलेले आहा आतां ते रावले बसले तेणी तिका ऑफर पण केलं तुका जाय जाल्यार आमकां हिंगा उडया तुमकां व्हरा कितें तरी करा नाल्यार आमकां सोडा कांयच एक्शन जायना ते सायडीन नाल्यार दोनी लोकांनी ऑन म्हटल्यार ऑप्टिमिजम म्हणटात पळय आशावादी म्हाका दिसता ते फाल्यांक रावला फाल्यां ओपिनियन पोल डे अख्ख्या देशान भारत देशान गोंयकारांक कितें जाय आसलेलें ते मानून घेतले मे बी ते फाल्यां आमकां डिसिजन दितले बरें चिमलाकारान तुमकां नाका न्हू आमी फाटीं सरता होपफुली फाल्यां असो डिसिजन येतलो सो दिसता त्रास काडचेच पडटा त्रास हे काडचेच पडटले त्रास काडल्या शिवाय जे मेळटा पळय तेजी किंमत उरता अशें म्हणिना की तेंच्यांनी आजून पर्यंत त्रास काडला ते कमी म्हणून अशें हांव खंयच म्हणिना पूण जर इतिहासान जर ते उरतले न्हू जाल्यार कितले त्रास काडला पळय तेज्या उपरांत तांकां तो निर्णय मेळ्ळो तेज्या उपरांत तांकां जी ट्रॉफी मेळ्ळी न्हू तेजो आनी एक वेगळोच अर्थ आहे सगळेच तुमी म्हणले पळय ओपिनियन पोलाक तांकां हें मेळटलें पूण ओपिनियन पोलाक ते तितलें इम्पॉर्टन्सूच दिना गव्हर्मेंट जाल्यार तुका दिसता फाल्यां आनी कितें येत म्हणून ओपिनियन पोलाक दिला तेणी केन्ना तरी इम्पॉर्टन्स आमी जेन्ना भुरगे आसलेले पळय ज्या गोश्टीक आमी रिस्पेक्ट दिनासलेले मोस्ट इम्पॉर्टंटली आमच्या जाणट्यांक बीन आमी रिस्पेक्ट दिनासलेले जाल्यार आमचे पेरंट्स आमकां बडी मारून तेजो म्हत्व सांगताले इम्पॉर्टन्स सांगताले तर ती बडी मारपाचें काम आतां जनतेन करपाक जाय हांकां शिस्तीर हाडपाक तुमी सरकाराक हेजेर निटीर हाडपाक जनतेन बडी मारची पडटा ऑब्वियसली आनी फक्त जनताच न्हू आपलो दाणो मारपाचोच आहा मारीत आहा तो पयलीं बांयगेणकार मारतालो म्हणटा डेफिनेटली हेज्या पयलीं तेंचे जावपाचें आहा अशें दिसता लक्षणां तशीच येयल्लेली आहा
इकडे मॅडम ऐकता एक प्रश्न हा तुमच्या खातीर तेजे सोडून दी कोण येयला तो आयज असेंब्लीन खंय युनिटी मॉलाचो विशय आयिल्लो खंय तर जो टुरिझम मिनिस्टर आसा तेणी म्हटलां की युनिटी मॉल येतलेच अशें विरेश बोरकारान आतां प्रेसान सांगलेलें आसा तर युनिटी मॉल कंपल्सरी येतले खंय चिंबला गांवांत तर तुमचें कितें मत आसा हेजेर आमदार सांगता रवण खंवटे आमदार जावन कहले आभार जावन आसा तुमकां कितें उलोवपाक मागता उपाशी राबून इतके दीस जाल्यार तरी येतलेच म्हणजे हे कितें आमकां पिशे करून सोदता तुमकां दिसता जबरदस्तीन हे घालता वजन करून सोदता न्हू आमदाराक तेंच्या घराक कर सांग तेंच्या घराक कर सांग ते आमकां नाका आमकां चिंबळकारांक नाका ते ते मोला मोला आमकां नाका तेंच्या घराक वचून ताका कर सांग तेंगे सुवात आनी खंय आल्या कर तुमगे चिंबळकारां तांकां हे नाका आमगे उदक आहा नदी आहा आमकां उदक बिदक पिवंक जाय सगळें करूंक जाय आमकां कांय ना आतां येते नळ येयले नळ एक दीस ना जाल्यार उदक हें जाता उदक ना जाता ओके हे पळया हांगासर जी जनता आसा ती सारकी दुकान आसा आनी सगळी जनता हांगा प्रोटेस्ट करून करून अशी पाळी येयलेली आसा की हांगासरूच न्हिदलेली आसा तुमकां पळोवपाक मेळटा आयज तेंचो 19वो दीस प्रोटेस्टाचो आसलो आनी मॅसिव प्रोटेस्ट केलेलो सरकाराच्या अगेन्स्ट आनी एक तांकां जस्टीस जाय आसलें युनिटी जे मॉल आसा ते मॉल स्क्रॅप करपाचो तेंचो डिमांड आसलो पण आजून सरकारान मानलेलें ना तशेंच हे सगळें प्रकरण आमकां मेरशे दिसपाक मेळटा सर आतां 19 दीस जाले प्रोटेस्टा खातीर जनता वाट पळयता की न्याय मेळटलो म्हणून पण आजून खंयसरूच न्याय दिसना कितें सांगपाचें दिसता हेजेर एक ही सरकार एक्चुली एक निर्लज सरकार जावन आयज आमकां प्रूव केल्लें आसा आतां जरी तर 21 दीस जाले आनी CM नाजाल्यार तेंचे कोण टुरिझम डिपार्टमेंट कोण रिप्रेझेंटेटीव हिंगा येना लोकांक मेवना आनी तांकां ते आयकोंकूय सोदना सो हेजेर गमन येता की तांकां कांय पडलें ना लोकांचें पडलें ना खास करून आमचे जे गोंय चिंबलकारांचे जे ट्रायबल्स जे लोक आहा तेंचें कांय पडलें ना आनी एक्चुली आतां कांय आनी उरोंक ना उलोवपाक जर तर CMाक खरेंच तो म्हणटा तेजे सामाजीक आनी भावनीक नातें आसा ST लोकां मदें सो तेणें एक्चुली आतां येवंक जाय तांकां मेळोंक जाय काल ते गेल्ले तेजेर कांयच सुटावो मेळोंक ना आनी CMान कांय आश्वासन दिवंक ना की हे प्रोजेक्ट चिंबल जे आमच्या गांवांत आहा ते स्क्रॅप करतले सो आनी अर्थ उरोंक ना सो आयज सगळे लोक परतून आयज रस्त्यार येयल्या हेजो फॉल्ट फकत गव्हर्मेंट प्रमोद सावंत आनी टुरिझम मिनिस्टर कित्याक आयज हे दिल्ली सरकाराचे आयकॉन आसा आनी आमच्या गोंयकारांक जे कितें जाय ते तांकां पडलें ना सो आयज तुमच्यान पळोवंक जाता अशें कितें आहा तें आतां आमकां मातसो भंय पडला आहा की रायट पुलीस एकठांय जाल्ले आसा सो कांयच सांगूंक जायना कितें जातलें तें सो मागता हांव CM कडेन तुवें मातशें मनीसपण दाखोवचें आमचे चिंबलकारांक आमचे ट्रायबल लोकांक मेळचें आनी हिंगा तर लाठीचार्ज नाजाल्यार आनी कसले एडवर्सीव स्टेप्स घेवचे न्हू तितलेंच म्हाजें मागणें आतां जे टुरिझम मिनिस्टर आसले आयज खंय असेंब्लीन युनिटी मॉलाचो विशय आयलेलो तर मिनिस्टरान सांगलां खंय कंपल्सरी खंय युनिटी मॉल येतलेच खंय चिंबलान तशें विरेश बोरकारान आतां प्रेसान सांगलेलें आसा हेजेर हे तुमी कशें पळयता पळय हे आतां तेजी दादागिरी कशी जाली न्हू आतां सगळ्यांक खबर आहा टुरिझम मिनिस्टर कोण तो तेजे कनेक्शन्स खंय आहा ते आनी दादागिरी कसो कोत्ता तो
लँड कसो यूज करता तो, आपणाचे प्रोजेक्ट्स कशे हाडटा तो. आतां पोरवरच्यान तो हिंगा चिंबल गांवांत आमचे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीन तो जर तर दादागिरी करूंक लागलो, सो म्हाका दिसता लोकूय ओगी रावचे ना. आनी जे भाशेन तो उलयता युनिटी मॉल चिंबलाच येतले म्हणून, सो आमी पळोवया चिंबलान हे युनिटी मॉल कशें येतले. आमी तर चिंबलकाराचे सारकेच सपोर्टान आसतले. ही दादागिरी हुकुमशाही चिंबलकार आनी आमी होपोवन घेवचे ना. आयज आनी एक आमचे एजी तेणेनय म्हणला की ऑर्डर जे कितें आहा पळय ती वीक आहा म्हणून. सो आनी खूब कितें सांगलां तेणें की युनिटी मॉल येवपाचे चान्सीस खूब आहा म्हणून. सो तेकाय आमी सांगूंक सोदता की बाबा युनिटी मॉल येवपाचे चान्सीस आनी ते तूं सोड. पयले तूं सुप्रीम कोर्टाचे जे ऑर्डर्स आसले पळय आमचे जे झोपडपट्टी आनी इलिगल स्ट्रक्चर डेमोलिशन करपाचे आसले पळय सुप्रीम कोर्टाचे हे ऑर्डर्स आसले ते तुमी पालन करा. तुमी तुमच्या गव्हर्मेंटाक सांगा, BJP गव्हर्मेंटाक सांगा की ती पयली सगळे झोपडपट्टी आनी तेचे कितें आहा पळय गोंयांत ते सगळे डेमोलिशन कर म्हणून. सेम हांव रोहन खंवटेक सांगता, तूं टुरिजम मिनिस्टर जावन आसा, युनिटी मॉल हाडून म्हाका दिसना टुरिजम वाडटलें म्हणून. आनी तूं चड आमचे टुरिजमाचेर फोकस कर, ह्या मॉलाचेर फोकस करनाका. खास करून तयार जे जागे आहा पळय तेजेर तूं चड फोकस करनाका. इतलेंच रोहनाक सांगूंक सोदता. आनी काय या थँक्यू सर. मॅडम आयज असेंब्लीन युनिटी मॉलाचो विशय येयल्लो, तशेंच मंत्रीन म्हटलां की युनिटी मॉल 100% चिंबला गांवांत येतले. हेचेर तुमचें कितें मत आसा? आमचें म्हणणें आमकां हें मॉल पळय येता तें नाका कित्याक नाका. पळय म्हाजें घर मेरशेवाडी आनी ती चिंबोलकारां कितें रोयता, कितें आपणाची भाजी पालो घालता तो आमकां हाडून विकता. तेन्ना हे सरकारान कितें केलें पयलीं सरकारान केल्या तांदूळ तांकां दिले 30 किलो तांदूळ दिता, वर्साक 1200 रुपया जाता. ते आशेक हो BJP सरकार तेणी हितून काडला. पूण तो आतां आमकां माल पडटा आनी तांकां माल पडटा. तो बरो न्हू. ती सगळी घाण जातली तिकासोर. तेन्ना कोरोना दुयेंस जालें, सगळ्यांक दुयेंस जाता म्हणून नाकाक बांदून भोंवले. आतां कसो भोंवतलो लोक येदे व्हडले मॉल बांदून? ते कोणाकूच होत्या सरपंचाकूय खबर ना. तो सरपंच गेला पळय. हे लोकांक आतां न्हिदोक हिंगासर धुल्ल्यान त्या लोकांक बरें दिसता. सरपंच हेजेर कदेरीचेर बसून आतां बेड्यान न्हिदला आसतलो आनी ही बावडी हिंगा लोवता. हे कोणाक बरें दिसता? हे पयलीं चिंतूंक पळोवंक जाय तेणें सरकारान त्या. तो सरकार असेंब्ली म्हणटा करया, बरें आहा सगळें करया. केन्ना करया? आज कितले दीस जाले, 17-18 दीस जाले तुमी तिका लोवता. आमी कोणूच तेंची खबर घेता, कोणूच घेयना. 19 दीस जाले कोणूच घेयना. हे कितें चलना? ते सरकारान मातशें पळोवंक जाय न्हू. आदले तांदूळ दिले 30 किलो दिले. सरकार म्हणटा युनिटी मॉल 100% येतलो म्हणटा चिंबलान. सरकार म्हणटा पूण आमचें चिंतूंक जाय. आमच्या वरी तो सरकार जाला न्हू. पण तुमकां नाका, ताका जाय न्ही. नाका आमकां तें नाकाच. मॉल नाका आनी 7 माळयांचें करून चवदा म्हणटा तेजे घरा करूंक नाका. हिंगा नाका चिंबला नाका. साखळे थिंगा सुवाचे आहा. केदी सुवाचे आहा. दोंगर कातरून तेका थिंगा सुवात करूंक न्ही आनी थिंगा घालून न्ही. आमचे मेरशेन आमकां नाका. मेरशे चिंबला सरकारान कितें सांगलां मेरशेकार आनी सांताक्रूजकारांक हो मॉल जाय म्हणून. आतां आंटी जी आहा पळय ती मेरशेची आनी ती शेतकार आनी ती कितें सांगता ती मातशें आयका आनी सरकाराच्या कानार घाला. सरकार म्हणटा कितें एकलो ते सांगता. असेंब्लीन काल आयकलां हांवें मेरशेकारांचो, चिंबोलकारांचो, सांताक्रूजकारांचो ताका फोन येयला. कितें म्हूण फोन येयला तो लोकांक सांगूंक जाय न्हू तेणें. ताका फोन येयला म्हूण तेणें असेंब्लीन उलयला रावला ती. आमी मातशें पळयता न्हू. ते तेणें सांगपाक जाय कोणे फोन कित्याक केला पळय तो.
इतलेंच आमकां गमोंक जाय. आता तुम्ही आणखीन सांगलात की जवळजवळ 19 दीस जाले चिंबोलकार सगळे जे एका भरलेले आसा हांगा स्ट्रायकाक. तेजेर ओवरऑल कळटा की बाबा सरकाराक हे लोकशाहीचे कांयच पडलेले ना. ते फक्त नांव एक डिक्टेटरशीप म्हणून चलयता. लोकांक कितें जाय हो सरकार कितें म्हणटा लोकांनी दिल्लो सरकार लोकां खातीर लोकांचो सरकार हो. लोकांक हेजे लोकशाहीचे काय पडलेले ना. पडले वयले तुमी लोकांक सांगता मरे विकसीत करूंक जाय हें करूंक जाय अंत्योदया बरें वचोया म्हणटा कितें करुया. शेवटी तुमी हे पळय लोक हे मनीस हे तुमी हांगा बसला स्ट्रायकाक बसलेले तेंचे तुमी आयकना. लोकशाही म्हणजे कांयच ना. तुम्ही खंयचो डिक्टेटरशीप कोणाक हे करूंक सोदता कोणाक हे सगळें करता काय म्हणून. ज्या लोकांनी स्थानिकांनी ज्या लोकांनी मतां मारला तांकां जर तुजो प्रोजेक्ट नाका जाल्यार प्रोजेक्ट नाका न्हू. चड विचार करपाची गरज ना. सरकार कोणाचो तेंचे खातीर जे स्थानीक लोक आसा तांकां नाका तर लोक मुद्दाम म्हणून तेंचेर कित्याक थापता हे कित्याक दुसरे प्रॉब्लेम क्रिएट करता हो सगळो कोण सरकार क्रिएट करता तरी सरकारान राम कारण ज्या प्रमाणे ते आमचो लोकशाही ना. सरकार सुद्धा तुमचो न्ही बीजेपी तुमचो सरकार. सरकार बीजेपी आमी कितें म्हणटा सरकार कोणाचो असो सरकार हो लोकशाहीन येयल्लो सरकार लोकांचो सरकार. प्रत्येकाने वेगवेगळे हांगा पार्टीक मत मारला पूण कोणा खातीर शेवटी एकूच उद्देश की लोकशाहीन करपाक जाय. आमी म्हणटा लोकशाही टिकोवंक जाय. हे सगळे लोक आतां कितें आतां आमचो हक्क कोणाचो मागता पण लोकशाहीन अधिकार मागता. आयज हांगा जेमार आसून उडयलो हाडून बसयलो कित्याक हे खंयचे हे फर्स्ट टायम आयज तुमचो आवाज बंद करता लोकांचो आवाज बंद करूंक सोदता. कोणाचो आवाज खंयचो सरकार तुमी चलोवंक सोदता हेजे वयल्यान तुमकां क्लियर कळटा हांगासर. गौरव केरकर कोलीम सरपंच तो आणि कितें सांगपाचें हेज्या खातीर आमचे भंडारी समाजाचे तशेंच सगळ्यांचो पूर्ण पाठिंबा आसतलो हांकां. अशें मोदी कितें सांगपाचें दिसता सरकारा बद्दल. आयज सकाळच्यान रात जाली प्रोटेस्टाका तुमी. माझे नाव प्रशांती नायक कानोळकर चिमलचे इल्लेकर चिमला म्हजें आनी हांव मेर्शी रावता. आमी 19 दीस जाले आतां स्ट्रायकार आसा तर आनी दुसरें म्हटल्यार कितें जाणा आमी जे पळय डिमांड केल्या पळय ते सरकारान आमचें आयकून घेवंक जाय आसलें. कित्याक जेन्ना आमी डिमांड करता पळय आमचे ते सगळे हें केल्या पळय ते कशें आसा ज्या प्लेसीचेर आमी जो पळय आमी युनिटी मॉल आसा म्हणटा पळय आनी तो युनिटी मॉलाचो जो फ्लो आसतलो पळय तो सगळो सकयल्यान आसतलो सकयल्यान येतलो आनी जशें ते इंदिरा नगरान जशें ते हें जाल्लें आसा डट सगळी जाल्ली आसा शेतां पिड्ड्यार जाल्ली आसा भाटां पिड्ड्यार जाल्ली आसा तशी सगळी न्हू गोळे भाटान जितलो जो हें आसतलो पळय तितलो तो फ्लो सगळो सकयल गोळे भाटान येतलो. हेचो इफेक्ट आतां कळचें ना पूण कसो आसा जेन्ना 2-3 वर्सांनी ताचो इफेक्ट आसतलो पळय तो कळटलो आनी तेन्ना आमच्या गोंयकार लोकांचें कितें अस्तित्व उरचें ना थंय. ओके थँक्यू. आतां तुमकां पळोवपाक मेळटा की जे चिंबलचे प्रोटेस्टर आहा तेंच्यांनी आतां कापे धाडलेली आसा. आयज अशें दिसता की रातची हांगाच न्हिदपाचें बीन आसा अशें दिसता. हे गोंयच्या हिस्ट्रीन पयल्या फावट घडलेलें आसा हें प्रकरण. एके वाटेन हाय पुलीस फोर्स आयिल्लो आसा तशेंच आयकपाक येयला की जे मिनिस्ट्री आसा ते आजून ह्या प्रोटेस्टा बद्दल कितें निर्णय घेवंक ना. तशेंच जो जो मेगा प्रोजेक्ट आहा तेजो सुद्दां आजून कितें निर्णय जावना. तर सगळे चिंबलच्या लोकांनी आतां हांगाच हांगा ते पळय न्हिसता. आयज सरकारा खातीर ही सगळ्यांक मोठी दुखाची गजाल आसा आनी तुमी लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. ज्या सरकाराक जनता निवडून हाडटा आयज तोच सरकार तांकां आतां रस्त्यार न्हिसपाची पाळी हाडलेली आसा. हे सगळे लायव्ह प्रकरण आमी तुमच्या नदरे कडेन हाडटा. श्री कृष्ण हडलणकर तुम्ही एक पत्रकार आणि ज्येष्ठ गावकार सुद्धा. तर म्हाका एक सांग हे कितें प्रकरण म्हणून आतां असली प्रकरणां जाल्ली आहा की हे लोकशाही न्हू ही ठोकशाही म्हणून हे लोकांक हे करचें पडटा. हांगासर लोकशाही जाल्यार लोकांचें आयकचें आसता. इज फॉर द पीपल बाय द पीपल ऑन ऑफ द पीपल. ही लोकशाहीची विटंबना केल्या सामकी सरकारान आनी हांगासर लोकशाही उरोंक ना. एक सकाळी आतां 10 सुमार आंदोलन चालू केल्लें आनी आतां 10 वरां जाता जवळ 12 वरां जालीं. एक आमचो एक विरेश बोरकर आनी बाकीचे एक आमदार सोडले जाल्यार सरकार पक्षाचो एकूय आमदार हांगासर येवंक ना
आणि हे सगळे एस.टी. कम्युनिटी चडशे मॅक्झिमम भरणो जवळ जवळ 95% चिमलचे एस.टी. भरणो आसा तो ते एस.टीचे नेते पासून एक तांकां विचारपूस करूंक येवंक हांगासर एक दुःख बरी कहाणी दुःख बरी हे बरी तेंची वायट दिसता सरकार तुमच्या दारी म्हणटा हे आनी दारी सोडून गांवांनी पावना हांगासर तेंचे शहर येयले ते आतां शहरांनी ते येवपाक हांगासर येता म्हणजे सरकार हो चलता हो सरकार जो चलता तो गोंयच्या लोकांक लागून न्हू सरकारची मुख्य चावी आसा ती दिल्ली आहा ती दिल्ली तर हांगासर दिल्लीची चावी तर हांगासर ते त्याच लोकांक तेच चावेन हे गोंयचे लोक खुलतले नाजाल्यार सरकार हो टोटली हट्टीपणा करता सरकारान काल बोलणी पासून करपाक ती बाबा ल्हान जावन चिमरकार ल्हान जावन काल बोलणी करपाक पासून ते मुख्यमंत्र्या कडेन गेले पूण मुख्यमंत्र्यान तिंका कसले तेंची सहानुभुतीची कसलीच तेंच्यांनी तेणें पळोवंक ना अशें म्हणचें पडलें आयज ते प्रेस नोट काडटा तेंचो जो ही जी आसा तेंच्यांनी सांगलें ती आतां हें जे काल सेशन कोर्टान तेंकां जैत मेळयलें आहा तेंची जी ऑर्डर आहा ती हें केल्ली आहा कॅन्सल केली आहा जो परमिशन दिलां तेका ते आतां हायकोर्टान हें दितले चॅलेंज दितले म्हणजे ही चॅलेंज आहा तो लोक विरुद्ध जी भावना आहा तेज्या विरुद्ध ही चॅलेंज म्हणजे सरकार खंयचे दिशेन वयता खंयचे दिशेन व्हांवता हेचो जाणीव नीज गोंयकारांनी करचें ही पळय ही बाबडी जाणटी ही मेसेजी लोकशाही अशी आसता की लोकांक जाय तें घडोवंक जाय पूण लोकांक जाय तशें हांगासर घडना हेजो एक झलक अशी सगळी दिसता म्हाका अशी केन्ना दिसना हांगासर 19 दीस जवळ जवळ 19 दीस आंदोलन आनी आतां ते आंदोलन आहा ते गांवांनूच न्हू ते आतां शहरान येयल्लें आसा कांय दिसांनी असो सरकार तर असोच हट्टीपणा तर रावलो जाल्यार म्हाका दिसता संपूर्ण गोंयभर लोक आसा ते हेका सपोर्ट करतले आनी हें आंदोलन तीव्र जावपाचे मार्गार आसा आनी जशें नायलन 66 जाल्लें सालेली जाल्लें अशें अनेक भागांत जाल्लें त्या प्रकरणाकून हें तीव्र आंदोलन जातलें आनी सरकाराक म्हाका दिसता लिमाणो पळचो पडटलो कित्याक ही जी हें आसा ती हट्टीपणाची जाणीव आसा तिंका दिसता आमकां आमी जे सत्तेर आहा कदेलेचेर बसल्या आमचें कांयच करूंक शकना कितें जालें पळया मातशें हांगासर कोणाची तरी डेड बॉडी दवरल्या अशी दिसता